A road mishap was reported near the Nuva petrol pump in Valpai after two-wheeler fell into trench dug for laying an underground cable. The scooter rider sustained minor injuries in the incident. The accident has once again highlighted safety concerns in the region as a series of road mishaps in Satari Taluka continue to raise alarm among locals. नमस्कार. आम्ही आता वाळपय हांगा वाळपय म्हटल्यार जो नुवा पेट्रोल पंप आसा थंय आसात आनी तुमी पळोवंक शकतात की रस्त्याच्या मदोमदी हांगा एक खड्डो मारलेलो आसा आनी जे इलेक्ट्रिसिटीचे केबलिंग चालू आहा ते केबलिंग चालू आसा आनी ताका लागून हो खड्डो मारलेलो. आतां हो काही वरां पयलीं तो बुजयल्लो आहा. कारण अशें जालें की सकाळी एक स्कूटरवालो आपली स्कूटर घेवन येतालो तो ह्या खड्ड्यान पडलो आनी मातसो जखमी बी जाल्लो, किरकोळ जखमी जाल्लो आसा तो. अशें पळोवंक मेळटा की अशें लोकांचें म्हणणें आसा की ह्या खड्डो मारलेलो ताका कितें बॅरिकेड्स आनी कितेंच लावन नासलें, फुल्ली ओपन आशिल्लो. म्हाका दिसता सकाळीं ताका येताना अंदाज येवंक ना आनी तो डायरेक्ट ह्या खड्ड्यान पडलेलो आसा आनी किरकोळ जखमी जाल्लो आसा.